नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदां स्वागत. इश्टानो, एसम्बलीचें सूप वाजलें म्हळ्यार एसम्बली आटोपती घेवची पडली. फोंडेच्या बाय इलेक्शन डिक्लेअर जालें, डेट डिक्लेअर जाली आनी कोड ऑफ कंडक्ट हो सावथ गोवा म्हणजे दक्षिण गोंयांत लागू जालो. एकदां कोड लागू जालो काय कसलेच तरेची सरकारी घोशणा किंवा नवे अनाउन्समेंट हे करपाक मेळना आनी कसलेच स्किमी योजना ह्यो जाहीर करपाक मेळना. सो ह्या मुद्द्या वयल्यान सरकारान हें अधिवेशन आटोपतें घेवपाचो निर्णय घेतलो. आनी पूण तो घेता आसतना विरोधकांची एक मागणी आशिल्ली की तांचें म्हणणें आशिल्लें की बजेट हें फूल बजेट ह्या सेशनांत आतां तुमी पास करूं नाका, कारण डिस्कशन केले शिवाय ताचेर चर्चा केल्या शिवाय हें बजेट केन्नाच पास करप नासता, तशी पद्दत नसता. बजेटाचेर डिस्कशन जावपाक जाय, विरोधकांक पुरती संदी मेळपाक जाय, म्हणूनच ती वेगवेगळ्या मागण्यांचेर कट मोशन्स मूव केल्लीं वता. विरोधक 100 रुपयांचें कट मोशन घालता आनी उपरांत ताचेर डिस्कशन जाता. ते कट मोशन म्हणजे विरोधक त्या मागण्यांक विरोध कित्याक करता, मागीर तो आपलें म्हणणें सगळें मांडटा आनी सरकाराक सजेशन करता, सरकाराक सुचना करता की हें तुजें खातें अशें अशें तरेन चलना, म्हणून हे इतले जे पयशे तुवें आतां मंजूर करून घेतल्या ते तुवें घेवपाक जायना, ते तुका मेळपाक जायना. अशे खुबशे हे जाका प्रोसिजरियल गजाली म्हणटा त्यो ह्या बजेटाच्या निमतान येता. पूण सरकारान अधिवेशन आटोपतें घेता आसतनाच बजेटूय फूल पास करून घेतलें, म्हणजे अप्रोप्रिएशन बील जाका म्हणटा फूल बजेट पास करप, तें बजेट पास करून घेतलें. विरोधकांचें म्हणणें आशिल्लें की फुडल्या 3 किंवा 4 म्हयन्यां खातीर तुमी लेखानुदान हें संमत करून घेया, म्हणजे खर्च जो लागता फुडल्या 4 म्हयन्यांत सरकारी खर्च तो ताका मंजुरी घेया ह्या अधिवेशनांत, आनी मागीर जेन्ना पावसाळी अधिवेशन येतलें तेन्ना फूल बजेट म्हणजे अप्रोप्रिएशन बील हें तेन्ना पास करा. पूण सरकारान आयकलें ना. सरकारान बजेट पास केलें आनी विरोधकांनी सरकार आयकना म्हणून सभात्याग केलो. विजय सरदेसाय सभागृहांत थोडो वेळ बसून रावलो. ताका आपलो मुद्दो मांडपाचो आशिल्लो. ताचें म्हणणें अशें आशिल्लें की इवन मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना अशें सिच्युएशन आयिल्लें, तेन्नाय कोड लागिल्लो आनी पर्रीकरान फूल बजेट पास करनासतना ताणें लेखानुदान घेतिल्लें हाचो ताणें दाखलोय दिलो. पूण सरकारान विजयाचें कांय आयकून घेतलें ना आनी शेवटाक अधिवेशन आटोपलें. अधिवेशन हें कितें आसता? अधिवेशन हें लोकांच्या इच्छा आकांक्षाचें एक प्लॅटफॉर्म आसता, एक व्यासपीठ आसता आनी त्या व्यासपिठा वयल्यान विरोधकांनी किंवा सरकारी जे सदस्य आसा, सभासद आसा, तांणी आपापले ज्यो कांय म्हणणें आसा किंवा आपापल्यो ज्यो कितें मागण्यो आसा त्यो त्या प्लॅटफॉर्माचेर उपस्थीत करपाच्यो आनी सरकारा कडल्यान त्यो मंजूर करून घेवपाच्यो किंवा सरकाराचें लक्ष त्या त्या गजाली कडेन वेधून घेवपाचें, एक सादारण पद्दत आसता. पूण अधिवेशनूच जेन्ना नासता, जेन्ना विरोधकांक पूर्ण जेन्ना संदी मेळना आपलें म्हणणें मांडपाची, ताका लागून बजेट हें पूर्ण स्वरुपी बजेट पास करपाक मेळना किंवा पास करचें न्ही असो एक संकेत आसा. सरकारान तो संकेत आयकलो ना किंवा मान्य केलो ना आनी आपल्या परीन आपले जे मेजॉरिटी आसा सभागृहांत त्या मेजॉरिटीच्या आदाराचेर बजेट गडबडीत पास करून घेतलें. हें अशें कित्याक करपाक जाय आशिल्लें सरकाराक? कितें उरिल्लें? हातूंतल्यान सरकाराक ह्या अधिवेशन आटोपल्या कारणान सरकाराक एका गजालींतल्यान मात एक खंय तरी एक सुलूस मेळ्ळो, ताका एक खंय तरी एक श्वास घेवपाक टायम मेळ्ळो. कारण 39A चें भूत, त्या बिलाचें भूत सरकाराच्या मानगुटीचेर म्हणजे मानेचेर बशिल्लें. इनाफ इज इनाफ ही जी चळवळ राज्यांत सुरू जाल्या, फर्दीन रिबेलो, जस्टीस फर्दीन रिबेलो हांच्या नेतृत्वा सकयल ही इनाफ इज इनाफ ही जी चळवळ राज्यांत सुरू जाल्या, ती त्या चळवळीचें म्हणणें आशिल्लें की तुमी 39A हो जो एमेंडमेंट आसा तो रद्द करपा खातीर तुमी बील मूव करात आनी विरोधकांक सांगलें तुमी बील मूव करा आनी सरकाराक सांगलें तें तुमी पास करा. आतां सरकार स्वताय हें बील मांडून तें पास करपाक शकतालो, पूण जेन्ना अधिवेशनूच ना तेन्ना 39A हें थंयच उरलां.
विरोधकांनी जाचे वयल्यान आंदोलन केलें, विरेश बोरकार हाणें जाचे वयल्यान उपोशण केलें आनी ताका जें आश्वासन मेळ्ळें की अधिवेशनान कितें तें पळोवया, तूं सद्या तुर्ताक तूं तुजें उपोशण फाटीं घे, आमी सगळे जे काही डिसिजनां घेतल्या 39A संदर्भात खास करून शिरदोन जे परिसरांत जाचे वयल्यान ताणें आंदोलन सुरू केल्लें ती आमी सद्या स्थगीत दवरता आनी मागीर अधिवेशनान कितें तें पळोवया अशें जें उतर आशिल्लें तें आतां त्या उतराचें कितें असो एक प्रश्न उपस्थित जाला. पण हाका लागून इनफ इज इनफ ही चळवळ थांबतली काय कितें? निश्चितपणान थांबची ना. कारण इनफ इज इनफ हें अधिवेशना पुरतें किंवा विधानसभे पुरतें मर्यादीत ना. ही चळवळ मोठी आसा. ही चळवळ राज्यभरांत मोठी करपाचें सद्या ज्या तरेन काम चालू आसा, फोंड्यान मिटींग जाली, मडगांवांत मिटिंग्यो जाल्यो, सगळे कडेन जे जाग्यार वता थंय ह्यो मिटिंग्यो जाल्या आनी कुठ्ठाळी मिटींग जाली. अशे तरेन राज्यांत सगळी जागृतताय करपाचें काम नेटान चल्लां. पयर फोंड्या मिटींग जाली, जस्टीस फर्दिन रिबेलो स्वता त्या मिटिंगाक हजर रावता आनी ते लोकांक मार्गदर्शन करता. तुमचें गांव कशें वांटप, तुमचो परिसर कसो वांटप, तुमच्यो न्हंयो, तुमचे दोंगर, तुमचीं शेतां आनी तुमचे गांव सगळे हे कशें ताचें अस्तित्व कशें टिकून दवरप ह्या विशीं फर्दिन रिबेलो हे लोकांक मार्गदर्शन करता आनी सरकाराक एके वाटेन ते इशारो दिता की तुमी अजुनूय शाणे जाया, नाजाल्यार तुमकां हें प्रकरण 39A प्रकरण खूब म्हारग पडटलें. 39A कितें कितें भानगडी आसा त्यो आतां एक भायर येवपाक लागल्या. 39A वापर करून ज्या तरेन लँड कन्वर्शनां जाल्या, एक 4-5 तालुक्यांनी तर मोठ्या प्रमाणांत ही लँड कन्वर्शनां जाल्या आनी त्या लँड कन्वर्शनाचे बेनिफिशरीचीं नांवां आतां भायर येवपाक लागल्या. तातूंत मंत्री सुद्दां आसा, तातूंत आमदार आसा, तातूंत इंडस्ट्रियलिस्ट आसा, तातूंत मोठे जमीनदार आसा, तातूंत सगळे तरेचे लोक आसा. आनी ते जर सक्सेसफूल जाले, ज्या प्रमाणांत लँड कन्वर्शन जालां ताचेर समजा फाल्यां प्रोजेक्ट किंवा ताचेर घरां किंवा ताचेर लोकवस्ती, तातूंत ज्यो मेगा प्रोजेक्ट जे रहिवासी जे हें आसा हावजींग प्रोजेक्ट ते जर आयले जाल्यार गोंय खंयच उरचें ना. त्या पयलींच हो इनफ इज इनफ ही चळवळ राज्यांत सुरू जाल्या आनी खंय तरी अधिवेशनांत ताचेर कितें तरी एक निर्णय लागतलो अशी सगळेच गोंयकारांची आशा आशिल्ली किंवा तांची अपेक्षा आशिल्ली की अधिवेशनांत ताचेर निर्णय जातलो. अधिवेशन आटोपल्या कारणान हो निर्णय सद्या तुर्ताक लांबणेर पडला. पण म्हणून फक्त आजचें मरण फाल्यांचेर ढकलना इतलेंच. तातूंतल्यान कोणें मोठो दिलासो मेळ्ळा अशें समजूपाचें कांयच कारण ना. कारण सरकार ह्या विशयाचेर सरकार आज ना फाल्यां पूर्ण स्वरुपान सरकाराक बॅकफुटाचेर वचचें पडटलें. हाचें कारण अशें काय राज्यांत विधानसभा वेंचणूक ही हार्डली एक सादारण 8 ते 10 म्हयन्यांचेर येवन पावल्या आनी ह्या 8 ते 10 म्हयन्यांत जर आंदोलन पेटलें, चळवळ मोठी जाली, चळवळ जर रस्त्यार आयली जाल्यार सरकारी पक्षाक तोंड दाखोवपाक जागा उरची ना. तांकां मागीर पर्यायी एक चळवळ करची पडटली की जे रस्त्यार येता तांचे कडेन तुमी संघर्श करा आनी तांचे कडेन संघर्श करून तांचे कडेन झगडी तंटे करून तुमी तांचे कडेन संघर्श करा आनी त्या माध्यमांतल्यान इलेक्शन जिखपाचो विचार सरकार करूंक शकता, सरकारांतले कांय लोक करूंक शकता. जशें लोकांनी एका मंत्र्याच्या घराचेर मोर्चा काडल्या उपरांत ताणें शक्ती प्रदर्शन करपा खातीर रोखडोच एक मोठी सभा आपल्या परिसरांत घेतली आनी एका अर्थान शक्ती प्रदर्शन केलें. कांय वर्सां पयलीं एका राज्याच्या मुख्यमंत्र्याच्या डिसिजनांचेर विरोध करपाक गेल्ले लोकांक थंयच्या आपल्या कार्यकर्त्यांक उबे करून तांकां कशे तरेन विरोध केल्लो हेंय लोकांनी बरे तरेन पळयलां. हें सांखळे घडिल्ली गजाल आनी तातूंतले कांय जाण जे लिडरशीप करताले त्या आंदोलनाची ते आतां सरकारान मंत्री आसा. सो अशे तरेन हें सगळें आसा की सरकार लोकांचें आयकतले काय लोकांचें आंदोलन मोडपाक पर्यायी चळवळ उबी करतले किंवा आंदोलन उबें करतले हो सद्या म्हत्वाचो प्रश्न आसा. पूण जेन्ना लोक उठ्ठा, जेन्ना सर्वसामान्य मनीस उठ्ठा तेन्ना अशे तरेचे ट्रिक्स कोणाचेर केन्नाच चलना
ह्या पयलीं चल्ल्यो ना आनी ह्या फुडें त्यो चलच्यो ना. अशे तरेच्यो ट्रिक्स लोकूच स्वता मोडून उडयता आनी लोक ज्या ज्या तरेन म्हणजे जाका ताची जागा दाखोवन दिता आनी ह्या वेळारय तशेंच जातलें. आनी जर हें आंदोलन आतां आनी 1, 2, 3, 4 म्हयन्यांनी जर मोठें जालें जाल्यार सारकें निवडणुकीच्या तोंडार हें आंदोलन पेट्टलें आनी सरकाराक हें आंदोलन नाका जातलें. ही काळ्या दगडा वयली रेग म्हणची पडटली. सरकार ह्या गजाली कडेन कसो पळयता हें येवपी काळांत येवपी दिसांनी दिश्टी पडटलेंच. पण लोक मात 39A वयल्यान आतां इतले जागरूक जाल्या, इतले शाणे जाल्या की तांकां कळून चुकलां की 39A हें गोंयाच्या भविश्याचेर किंवा भवितव्याचेर आयिल्लें सगळ्यांत मोठें संकट अशें. कारण गोंय उरचें ना. गोंयचें अस्तित्व कुसून वतलें. कांय राजकारणी थोड्याशा पयशां खातीर आपली पोटां भरपा खातीर किंवा आपली सगळी खळगी भरपा खातीर 39Aचो वापर करून मोठे मोठे वेव्हार करता. पूण हे वेव्हार गोंयच्या भविश्याचेर उठ्ठले हें आतां लोकांक सगळ्या तरेन कळून चुकलां. आनी लोक ज्या तरेन इनाफ इज इनाफ ह्या चळवळीक आतां पाठिंबो दिवपाक लागला तें पळयलें जाल्यार सरकाराक कितें तरी एक ठोस निर्णय घेवचो पडटलो आनी तांकां 39A हें रद्द करचेंच पडटलें. हो एमेंडमेंट आसा हो फाटल्या दारान लँड कन्वर्शना खातीर हाडिल्लो एक मोठो उपाय आसा. हें कटकारस्थान आसा आनी तातूंत सरकारांतले खुबशे लोक आसा अशें आतां उघडपणान आतां सगळेच म्हणपाक लागल्या. ही एक बाजू जाली. दुसरे वटेन ज्या फोंडा बाय इलेक्शना वयल्यान आतां सद्या जो कोड लागला राज्यांत तें फोंडा बाय इलेक्शन आतां येवपी दिसांनी रोखडेंच ताचो प्रचारय सुरू जातलो. कारण खंयच्याच राजकीय पक्षान आपलो अधिकृत उमेदवार ह्या अजून पर्यंत जाहीर करूं ना. BJPचे तर्फे रवी नायक हांचो पूत रितेश नायक आनी थंयचोच एक लोकल म्हणजे जो सद्या थंयचो गटाध्यक्ष आसा अपूर्व दळवी जाचें नांव विश्वनाथ अशें आसा तांची 2 नांवां ही दिल्ली ऑलरेडी गेल्या आनी 2 नांवां BJP तर्फे गेल्या. तातूंत कदाचित दामू नायकाचें नांव आसपाची शक्यता दाट शक्यता आसा. कारण दामू नायकाच्या संदर्भांत जी एक थियरी आमी ह्या पयलीं सांगल्या की जर दामू नायकाक तिकीट मेळटा जाल्यार भंडारी कम्युनिटीचो जो एक विशय आसा तो आपोआप न्यूट्रलायज जातलो. दुसरी गजाल की राज्याक एक रिप्लेसमेंट भविश्या खातीर मेळपाक शकता मुख्यमंत्र्याच्या जागेचेर. कारण भंडारी कम्युनिटीच्या एका मनशाक आमी निवडून हाडला आनी ताका मुख्यमंत्री केला हाचें क्रेडीट बऱ्यापैकी BJP घेवपाक शकता. निवडणुकीच्या तोंडार नेतृत्व बदल जातलो अशी नेटान चर्चा सुरू आसा. तातूंत समजा जर बाय इलेक्शनान जर भंडारी कम्युनिटीचो एखादो स्ट्रॉंग लिडर जर निवडून आयलो जाल्यार दामू सारको लिडर जाल्यार तो राज्याचो मुख्यमंत्री जावंक शकता अशें आतां भोवतेक खुबशे जाणांक आतां पटपाक लागला. दुसरे वटेन काँग्रेसचो उमेदवार कोण हाचेरय आतां सद्या चर्चा सुरू आसा. तातूंत राजेश वेरेकार हें नांव फाटल्या बऱ्याच तेंपा सावन आयकपाक मेळटालें. पूण दरम्यानच्या काळांत काँग्रेसीन थंयचोच एक पयलीं MGPत आशिल्लो एक तरूण लिडर भाटीकर केतन भाटीकर हाका आपल्या पक्षान घेतला काँग्रेसीन आनी कदाचित ताका तिकीट दिवपाचो यत्न जावंक शकता. कारण राजेश वेरेकार हो तितलो इंट्रस्टेड ना बाय इलेक्शन लडोवपाक अशें फोंड्यांत लोक आतां उलयता. खरें फट आमी नकळो. पण काँग्रेसीन जर तिकीट ही भाटीकाराक दिली जाल्यार कितें जातलें हाजो एक कानोसो आमी घेवपाचो यत्न केलो. पूण तातूंत अशें कळटा की काँग्रेसचे लोक हे थंय खुबशे वर्सां सावन काम करून तांणी एक आपले परीतरेन एक संघटना थंय उबी केल्या. पक्ष थंय खंय तरी टिकून दवरला बऱ्यापैकी आनी तो स्ट्रॉंग केला. भायल्या एखाद्या उमेदवाराक आयात करून पक्षाची धुरा ताजे कडेन दिवपाची इच्छा थंयच्या काँग्रेस कार्यकर्त्यांच्या मनांत अजिबात ना. ताका लागून कदाचित अशी जर परिस्थिती आयली जाल्यार काँग्रेसचे बरेचशे लोक बंड करपाची शक्यता आसा आनी अशा वेळार ती मतां खंय वतली हें नव्यान सांगपाची गरज ना. थंय कितेंय जावपाक शकता.
बी जे पीच्या वाटेन एक उमेदवार जे आमी आतां तुमकां सांगपाक विसरले पण सांगता की अपूर्व दळवी हो जो कॅन्डिडेट आसा तो सुद्दां तितलोच इक्वली स्ट्रॉंग आसा. पण फाल्यां जर रितेश नायकाक तिकीट जर दिली ना आनी अपूर्व दळवीक जर तिकीट दिली जाल्यार कॉम्युनिटी ही भंडारी कम्युनिटी जी सायजेबल आसा फोंड्यांत ती बंड करतली काय कितें हो एक धोको आसा. ताका लागूनच तें दामू नायकाचें नांव फुडें आयिल्लें, कारण दामू नायक हो भंडारी कम्युनिटीचें प्रतिनिधित्व करता आनी राज्यांत बी जे पीचो अध्यक्ष आसा, म्हणजे गोंयचो प्रदेशाध्यक्ष आसा. ताका लागून फाल्यां दामूक तिकीट मेळ्ळी जाल्यार सगळेच बी जे पीचे लोक हे कामाक लागतले, ते सक्रीय जातले आनी दामू खातीर, दामूक निवडून हाडपा खातीर सगळेच जीव तोड मेहनत करतले किंवा ते करूंक शकता. अशें एक सादारण हें सगळें चित्र आतां तयार आसा. विशय आशिल्लो तो अधिवेशनाचो आशिल्लो, जाका आमी सेशन म्हणटा एसेंब्ली सेशन ताचो आशिल्लो. जें सो फार जें जालां तातूंत विरोधकांनी आपले एक ताकद कमी संख्येन आसुनूय बऱ्या पैकी दाखोवन दिल्या. ताणें सरकाराक एक इशारोय दिल्लो की तुमी संख्येच्या हातूंतल्यान आमकां कमी लेखूं नाका, आमी गरज पडली जाल्यार खंयच्याय विशया वयल्यान सरकाराक अडचणीत हाडपाक शकता. आनी तांचो जो फोकस आशिल्लो तो जशें आमी उजो सांगलां 39A संदर्भांत जें बील मूव करपाचें आशिल्लें अपोजिशन ताचेर, पूण आतां अधिवेशनच कर्तव्य जाल्ल्या कारणान 39A सद्या तरी मातशें सायडीक पडलां. पण अशें म्हणटा की आगींतल्यान फुफाट्यात म्हणजे गोबर जो जळटा तो गोबर आसता तातूंतल्यान म्हणजे उज्यांतल्यान त्या गोबरान पडप म्हणजे इक्वली मनीस जळटा तशी परिस्थिती आतां सद्या ही जावपाची शक्यता आसा सरकारी पक्षाची. जर एसेंब्लींतल्यान ते साल्वार जाले जाल्यार आतां ते लोक चळवळीच्या भुकीक पडपाची शक्यता आसा. लोक चळवळ ही येवपी 1-2 म्हयन्यांत ही राज्यांत हळू हळू आतां ताची बांदणी ही स्ट्रॉंगली जावपाक लागल्या. लोक ह्या चळवळीच्या फाटल्यान उबे रावपाक लागल्या आनी ती चळवळ म्हणून जर फाल्यां रस्त्यार आयली जाल्यार बी जे पीक फुडलें 2027चें इलेक्शन खूब म्हारग वतलें हें सांगपाक कोणाक तज्ञाची गरज ना. आनी बी जे पीकूय ताची बरे तरेन कल्पना आसा अशें आमी समजता. इश्टानो, आमी हे जेतून विशय आशिल्ले ते तुमकां सांगपाचो आमी हांगा यत्न केला. जर आमचे विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां आमच्या कमेंट बॉक्सांत घालात, आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.